प्रितीच्या इश्टानो, संवसारांत जायते बरे गोराबे आसात, हातूंत दुबाव ना, आनी जायते फुटलोलेय आसात. संवसारांत जियेतली मनशां आमी आनी आमचो कांसावलेचो गांव आनी आमची सांतोमेची फिरगोस ह्याच संवसाराचो एक कुडको. जे संवसारा बाबतीन आमी म्हणटा तेंच आमचेय फिरगोशेंत आमी पळयता. आमचे फिरगोशेंत जायते बरे गोराबे आसात. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक वाखाणणी. पूण दुसरे वाटेन जायते कश्टवतले गोराबे आसात, जांच्या गोराब्यांनी फुटी पडल्या, दुस्मानकाय आसा. एक पाटोस आसा, 4 वण्टी आसात, पूण तातूं मदें वेरो आयलोले आसात, फुट्यो पडलोले आसात. आयची परब पवित्र कुटुंबाची, आनी ही परब थोड्यांकूच लागू जाता तसली न्हय. ह्या कश्टवतल्या गोराब्यां पासतूच ही परब दिलोली ना. ही परब बऱ्या गोराब्यांचे पासत अदीक बरें जावच्याक, नासरेच्या गोराब्याचें चित्र आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमच्या गोराब्यांत आजून पासून कितें उणें आसा अदीक बरें जावंक हो विचार मांडपाक. पूण ज्या गोराब्यांनी मोग, एकवट, एकचार, बोगसणे, शांती ना, त्या गोराब्यांनी अदीकूच आपल्या गोराब्याचेर बारीक नदर मारूंक आनी ह्या गोराब्याची देख घेवन आपली फुडली चांट मारूंक. आमचो पाप साहेब म्हणटा, एवरी फॅमिली नीड्स गॉड. दर एका गोराब्याक देवाची गरज. एवरी सिंगल फॅमिली, बिकॉज एवरी फॅमिली नीड्स गॉड्स हेल्प, God's strength and God's blessings. दर एका कुटुंबाक देवाची मोजत गरजेची, देवाची गोठाय गरजेची आनी देवाच्या आशिर्वादांची गरज. आनी होच पाप साहेब फुडें बरोवन म्हणटा that there is no perfect husband, no perfect wife, and therefore no perfect family. संपूर्ण घोरकार ना, घोरकान ना, आनी ह्या पासत संपूर्ण घोराबोच ना. आनी जें कितें हांव आतांच म्हणटालो, आयची परब फुटी पडलोल्या आनी फोडलोल्या गोराब्यां पासतूच न्हय, बऱ्या गोराब्यां पासत. हेंच बाप साहेब आमकां सांगूंक सोदता. मग बाबा बुडांदू, आमच्या पवित्र पुस्तकांत स्तोत्रांचें पुस्तक आसा, द बूक ऑफ साम्स, आनी 127वें स्तोत्र, साम नंबर 127, सुरू जाताच पयले बोडींत ही उतरां आमकां मेळटात. If the Lord does not build the house, in vain do the builders labor. सर्वेस्पोर देव जरी तर घर बांदिना जाल्यार बांदप्यांचो वावर निर्फोड. आनी ह्याच पासत आमी ओळखून घेवन ओ ना ओळखून देखून घेवन आमी बुनियादीच्या फातराचेर आशिर्वाद घालता आनी बांदलोलें घर एक व्हड इमारत जातूच ताचेरूय आशिर्वाद घालता. पाप साहेब फ्रांसिस्क अशें म्हणटा, घर आनी घरांत जेवूंकूच आसल्यार पुरो ना. घरांत म्हणटा मोग जाय, उस्को जाय, बरें उतर जाय, सांगात जाय आनी बरेंपण जाय. परतें सांगता, मोग जाय, उस्को जाय, बरें उतर जाय, सांगात जाय आनीक बरेंपण जाय. ही उतरांची आनीक फोडणी हांव करिना, ही सोंपी उतरां. आनी ह्या पासत म्हज्या गोराब्यांत ह्या 5 वस्तू मदलें कितें ना तें आमी तपासूंक गरजेचें. बाबा बुडांदू,
आयज ही पवित्र कुटुंबाची गरज आमची दर एकल्याची गोऱ्याब्याची परब करूंक आमकां आयचो दीस दिलोलो आसा. आमच्या मुखार पवित्र कुटुंबाची देख दवरल्या, कित्याक ह्या गोराब्यांत सगळें आसा. घोडये वणटीनांत, घोडये नाजूक रॉंगनांत, घोडये सेल्फ कंटेन्ड रूमनांत आसा फकत गोठो. पूण ह्या गोठ्यांत आसा मोग, ह्या गोठ्यांत आसा हुस्को, ह्या गोठ्यांत आसा त्याग, ह्या गोठ्यांत आसा समजिकाय. प्रत्येक शेगूण जो गोराबो करता तें आसा. ह्या गोराब्यांत कुटुंबीक जिवीत आसा जाल्यार देवाचें आसणें तांणी भोगलां देखून. देवाक आपल्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिला देखून. आनी ह्या पासत बाबा बुडांदो कुटुंबीक जिवीत खरेंच कुटुंबीक जातलें जाल्यार मागण्यांची गरज आसा. म्हूण आमच्यांनी मुडी नासतना हो नियाळ फुडें व्हरूंक जायना. मागणे जे आमकां देवाच्या एकवटान दवरता आनी वाडयता. हे आयचे कालचे म्हणणे न्हय, भोव पुर्विल्ले जे आमचो पाप साहेब फ्रांसिस्क आज नव्यान उगडास करता, that the family that prays together stays together. आनी हे खरें बऱ्या कुटुंबान वचून हो विचार हे तांच्या तोंडांतल्यान सरळ भायर सरतले. आनी हाचेच पासत आयज देखून बरे गोराबे म्हणटात तातूंत ती रातची 11 जावं 12 देखून जावन वचूं. ती मागण्यांची गरज तांकां कोडून आयल्या देखून आपलो दीस ती सोंपोवचे नात मागणे केल्या शिवाय. सांगाता येवन तेरसाचे मागणे वो पवित्र पुस्तक घेवन हे वाचप केल्या बगर आपलो दीस ती सोंपोवचे नात. शाबासकी तांकां. कित्याक ह्या मागण्यांतल्यान आपलो गोराबो, आपल्या गोराब्याच्यो अस्कोतायो, त्रास, कोश्ट, पिडा सगळे ती देवाच्या हातांत घालतात. आनी देवाच्या हातांत पडलेलो गोराबो आमचे भाशेन निसरून पडना. देवूच हो गोराबो सांबाळटा. कित्याक असली मनशां म्हणटलीं सायबा म्हज्या गोराब्यांत आसात त्यो अडचण्यो, कोश्ट, त्रास तांकां फुडो करूंक म्हजे लागीं जायना. म्हजो गोराबो हांव तुज्या हातांत घालता, तूं चलय. आनी दोनी देव चलयल्या बगर रावचो ना. हें सत ही बऱ्या गोराब्यांची गोवायकी. बाबा बोंडांदो हांवें आतांच सांगलां पाप साहेब कितें बऱ्या गोराब्यांत उंटी भायर जेवणा भायर गरजेचें तें सांगता तें. आयज दुसरें वाचप आमी आयकलां. भाग्योंद पावलून कोलोस्कारांक बरयलोली चीट जातूंत भाग्योंद पावलू कुटुंबीक वांगड्यांनी एक आंगोस्त्र घालचें म्हूण सांगता. ज्या आंगोस्त्राक शेगूण आसात खालतिकायेचे, दुलोबायेचे, सोंसणीकायेचे, बोगसोण्याचे, लानवीकायेचे. आनी म्हणटा हो पट्टो हे आंगोस्त्राक एक पट्टो आसूंक गरजेचो, अ बेल्ट that keeps this garment attached to the body. हे आंगोस्त्र गोट ह्या कुडीक चिकटून उरूंक म्हणटा एक बेल्ट गरजेचो. आनी हो बेल्ट हो पट्टो म्हणटा जावं दी मोग. बाबा बोंडांदो आयज ही परब आमी समरभताना दुनिया देवाक आमच्या गोराब्यां पासत दिनवासुया. हांव आतांच म्हणटालो मोगाची कुटुंबांत मागण्यांची गरज म्हूण. आनी कितें आसा काय गरजेचें तें
कुटुंबीक जिवीत कुटुंबांत आमकां दिसतलें जाल्यार एकामेकाक मान दिवप गरजेचो. आनी मान दिवप म्हणटात तेन्ना दुसऱ्याक एक वस्त कशी वा एक जनवार कशें लेखूंक न्हय, पूण जेसूची मोगाची आज्ञा मनान धरून जें तुका केलोलें नाका तें तूं दुसऱ्याक कोन्न नाका, हें मनान धरून दुसऱ्याक फावो तो मान दिवंक कुटुंबीक जिवीत सुफळ जातलें जाल्यार ह्या शेगुणा वरवीं पेल्याच्यो अस्कोतायो आसात, पेल्याची बरेपणां आसात, मनशाक आसा तसो मानून घेवप जातलें. तिसरे सुवातेर कुटुंबीक जिविताक त्याग म्हणटात ते गरजेचे, द सॅक्रिफिशियल एस्पेक्ट, जातूंतल्यान हांव कुटुंबा पासत जियेता. जे परी लग्नाक तयार जातलेंक तयारेंत गो आपणा पासत न्हय पूण बायले पासत, आनी बायल घोवा पासत, आनी भुरग्याचें देणें दोनया देवान दिल्या उपरांत आवय बापूय भुरग्यां पासत. ही दोतोन काजाराची जाल्यार कुटुंबीक जिवीत कुटुंबांत एकामेका पासत जियोंक आपयता. म्हाकाच बरें हें चिंतून न्हय पूण म्हज्या घोराब्याक कितें बरें, आनी मोशी कुशी फाटी दवरून कुटुंबा पासत जियोप हाका आमी त्यागी जिवीत म्हणटा, जें कुटुंबांत कुटुंबाच्या वांगड्यांक चिकटून दवरता. त्या मुखार बाबा भयणानो, कुटुंबीक जिवीत खरेंच कुटुंबीक आनी देवाक मानवतलें जातलें जाल्यार एकामेकाचो हुस्को धरूंक गरजेचो. आयच्या शुभ वर्तमानांत हो शेगूण ह्या नाजारेच्या कुटुंबा सोबे आमी पळयता. फाटी रावलोलो जेसू देव मंदिरांत आनीक दुसऱ्या सोयऱ्यां बराबर आसतलो म्हूण समजतली आवय बापूय इतले मुखार पावल्या उपरांत पत्ती देव मंदिराची वाट धरतात. 3 दिसां उपरांत जेजू तांकां मेळटा. बाबा म्हणटात हुस्को म्हणटात तो वच जो दुसऱ्याची गरज दुसरो सांगचे आदीं ओळखून घेवप आनी दुसऱ्याक पावप. आपणाक कितें मेळटलें म्हूण न्हय पूण दुसऱ्या पासत दुसऱ्याची सेवेंत आपलें जिवीत सारचें पासत. बाबा म्हणटात आयच्या समारंभांतल्यान आमचे घोराबे खंयच्या बेसार आसात, कितें आमच्या कुटुंबांनी उणें आसा तें आमी ओळखून घेवया. आमचे घोराबे देवाचें देणें आमकां. आमचो पाप साहेब आनीकूय एक वस्त सांगता, 3 उतरांची तो कव्हर करता. द 3 words which open the road to a good family life. हें आमी घडी आदीं आयकलां आसतलें. ही उतरां आमी ल्हान आसतना शिकल्या ती वापुट्टाव जाल्यार आमी पळोवंक जाय. प्लीज, सॉरी एंड थँक्यू. दुसऱ्या मुखार खालती जावप, आपणाक दुसऱ्याची गरज आसा म्हूण ओळखून घेवप आनी ल्हान जावन उपकार मागप. आयज जायत्या जाणांचे ताचे लागीं हांव मागचो ना, म्हजे लागीं जाता तशें हांव करतलो. असलो मनीस गर्विश्ट आनी ह्या पासत दुसऱ्या मुखार दुसऱ्यांचो आदार मागूंक तो फाटी रावता. पाप साहेब म्हणटा ल्हान जावचें, उपकार मागूंक फाटी सरचें न्हय. आनी ह्या कुटुंबांत आमच्या 2 एकल्याच्या कुटुंबांत हें एकदमूच गरजेचें. आमी ल्हान जाल्या शिवाय आमचे घोराबे देवाच्या मोगाचे एकामेकाच्या मोगाचे जावचे नात. आमी चुकता तेन्ना गुन्यांव बोगोस म्हूण मागूंक
नव्यान गोरविश्ट मनीस आपली चूक केन्नाच ओळखून घेना आनी दुसऱ्यान ताका सांगलोलेंय नाका. आनी ह्या पासत चुकी ना ओळखून घेतल्यात देखून आयज घोराबे जायते तुटून मोडून गेल्ले आसात. थोडे लग्न जावन थोड्याच दिसांनी, थोडे गुडये थोड्या म्हयन्यांनी आनी हेर उरलोले वर्सांनी. तिसरे सुवातेर जेन्ना दुसरो कितेंय बरें करता, एक बरें उतर दिता, एक बरी कोरणी करता, ताका दिनवासूंक. आज जायते पावटी दिनवासणेचें उतर आमच्या कुटुंबांनी ना. वी जस्ट टेक आवर फॅमिली मेंबर्स फॉर ग्रांटेड. हे आमचे जिविताची चाल जावन गेल्या. बाबा पुणांदो, हांव थोडो वेळ फाटीं मानाची खबर करतालो दॅट वी नीड टू रिस्पेक्ट इच अदर. पवित्र पुस्तकांत भाग्योंत पावलू आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक मान दिवचो, तांकां चाळोवचें न्हय, तांकां राग येतलो कितेंच करचें न्हय म्हणून सांगता. पूण तितल्यान सोंपयना, भुरग्यांक केरीतपणी उलो मारता आवय बापायंक मान दिवंक. आनी हाचे विशीं आयच्या पयल्या वाचपांत सिराकाचें पुस्तक अदीक बारीकसाणेन वडिलांक मान दिल्यार कितें जातलें तें आमकां थंयसर दाखयता. म्हणटा जो कोण आवय बापायक मान दिता ताची पातकां देव बक्षितलो. जो कोण आवय बापायक मान दिता ताचे मागणे दोनी देव आयकतलो. जो कोण आवय बापायक मान दिता तो भुरगो तें भुरगें आपूण आवय बापूय जातोच ताचें भुरगें ताचें आयकतलें. आनी त्या मुखार सांगता जो कोण आवय बापायक मान दिता ताका देव लांब जिवीत दितलो. जो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बऱ्या मानान वाडयता तो म्हणटा सिराकाचें पुस्तक आपल्या भुरग्यांक देवाची भुरगीं म्हूण ओळखून घेता. आनी हे बाबतीन बाबा बुडांदो आमचो पाप साहेब आनीकूय उजवाड घालून म्हणटा की दर एका भुरग्याक ओक आसा म्हूण, दॅट एवरी चायल्ड हॅज गॉट ए रायट. कसलो होक? बरे आवयचो आनी बरे बापायचो. दॅट एवरी चायल्ड शूड हॅव अ गुड मदर अँड अ गुड फादर. ह्या भुरग्याचो होक म्हणून सांगता. आनी त्याच बराबर आवय बापायक सांगता की दर एका बापायचो आनी आवयची जबाबदारी जावन आसा म्हूण आपल्या भुरग्याक एक बरो बापूय जावंक, एक बरी आवय जावंक. बाबा बुडांदो, आयज ही परब करतना आनी परब समरमतना कुटुंबा वयर जायते आमच्यांनी उलोवंक जाता. पूण दर एका बापायन, दर एके आवयन, दर एका पुतान, दर एके धुवेन ही शिकोवण आसा ती आपल्या जिवितांत आपणावून घेवंक गरजेची. ना तर आमचें जिवीत तशेंच वांगडेच जायत वचूंक शकता. आयची परब आमचेर एक शिडकावणेची बडी मारता. जें कितें चुकीचें आसा तें निटायर घालूंक. थोड्या दिसांनी बाबा बुडांदो हें वर्स सोंपतलें आनी नव्या वर्सांत आमी भितर सरतले. कुटुंबांत जें कितें चुकलोलें आसा तेंच घेवन फुडलें जिवीत आमी चालू करचें न्हय. नव्या वर्साक अशी सुरवात दिवची न्हय. विक्टर ह्युगो अशें म्हणी, पीपल डोंट लॅक स्ट्रेंथ, पीपल लॅक वील. मनशांक म्हणटा बोड उणें ना, मनशांक मोन उणें आसा. हांव नवो जातलो, हांव बरें पावल मारतलो,
असले ताराव घेवंक म्हणटा मनीस फाटी, असले आमी करचें न्हय. आयज आमच्या गोराब्या पासून दुनिया देवाक दिन वाचुया आनी देवा मुखार म्हजो गोराबो आनी म्हज्या गोराब्यांत जरी तर बरेपण आसा देवाक आर्गां दिवया. बरें उतर दिवपाची संवय आसा देवाक आर्गां दिवया. मोग आसा, हुस्को आसा, देवाक वाखाणणी करुया. पूण दुसरे वाटेन जरी तर ही तत्वां, हे शिगूण आनीक पवित्र सभेची शिकोवण उणें आसा तेंय ओळखून घेवया आनी उणें आसा तें माप भरून काडूंक कृपा मागुया. अशें जावं.